रेल्वेचो अधिकृत व्यवसाय सुरू करपाविषयी मुख्यमंत्र्याची दिल्ली केंद्रीय पर्यावरण मंत्र्याबरोबर बसका अस्तंत घाट अधिसुचोवणी CZMP 2011 विषयी चर्चा आलेशी वाटेकार। केंद्रीय रानवटी जीव बोर्डान कळसा भंडोरा प्रकल्पाक राना क्लिअरन्स फुडे धुकल्ले। क्लिअरन्स गृहीत धरून आमची निविदा प्रक्रिया सुरू कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री सांगता। दोन 2022 ते 24 2 वर्षात कला संस्कृती खात्याचे 902 संस्थांक खासा स्किमीवरवी अनुदान सगळ्यात चढ प्रियोळा सगळ्यात कमी दाबोळे बाणावले मतदारसंघांनी। जमीन बळकावपाच्या प्रकरणातले मुखेल सूत्रधार विक्रम शेट्टी आणि राजकुमार मैथीक 4 दिसांची कस्टडी स्पेशल कोर्टान मनी लॉन्ड्रिंग प्रतिबंधक कायद्यासकयल दिली ईडी कस्टडी। अल्पवयीन चलयेचे अपहरण करून बलात्कार केलो म्हणून मोपा पोलिसांनी SAG चो स्टाफ कल्पेश महालेक धरलो। गाडी जप्त शाळेत ट्रेनर आशिल्ले कडेन इश्टागत लोक मागता ॲक्शन। कोकण रेल्वे पोलिसांनी जप्त केली देव माशाची ओकारी 5 किल 694 ग्राम वेल ओमिटाचे मोल 5 कोटी 60 लाख रुपया। केरळाच्या दोघांक अटक रॅकेटाची चौकशी सुरू। मुरगाव पीडीएची फनेल झोनातल्या 11 घरांचेर उंचायेच्या निर्बंधाक लागून डिमॉलिशन कारवाय हायकोर्टाच्या आदेशाप्रमाणे ॲक्शन। लोकांची सरकाराच्या नावान शबय। 2008 पणजे पोलीस स्टेशन हल्लो प्रकरणात आदलो DYSP मोहन नायकान मडगाव स्पेशल कोर्टात मुखेल आरोपी बाबूश मोन्सेराताक वळखलो। बाबूशान केल्लो हल्ला बोल। जमीन रूपांतरा बेकायदेशीर दोंगर कापणेविषयी कागदपत्रां TCP खाते दिना। आरजी आमदार विरेश आणि फुडाऱ्यांचो TCP खात्याचेर मोर्चा दिसभर रावले कचेरेत। ST रिझर्वेशनाच्या फाटभुंयेर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत केंद्रीय ट्रायबल अफेअर्स मंत्री अर्जुन मुंडाक मेळ्ळो। गोंय विधानसभेत राजकीय आरक्षण दिवपाविषयी खंय चर्चा म्हणून मुख्यमंत्र्याचे ट्वीट। काँग्रेस पक्षाची बँक खाती फ्रीज। काँग्रेसीचो बोवाळ IT खाते 210 कोटी रिकवर करूंक सोदता। मजगती टॅक्स ट्रिब्युनलाची काँग्रेसीक बँक व्यवहार करूंक तारणाचेर मेकळीक। शेतकऱ्यांचो चलो दिल्ली चालू। भारत बंदाक सापूच उणो प्रतिसाद। केंद्र सरकाराबरोबर MSP कायद्याचेर वाटाघाटी चालू। फुडली बसका आयतारा। महाराष्ट्रात धनगरांक शिक्षण आणि रोजगारात ST आरक्षणाविषयी याचिका बॉम्बे हायकोर्टान मारली भायर। धनगर आदिवासी तरी तांका ST आरक्षण लागू ना हायकोर्टाचो निवाडो। काँग्रेस घराणेशाही आणि वंशप्रेमात अडकल्या। एक एकलो इंडी आघाडी सोडून चल्लो। नरेंद्र मोदीची काँग्रेसचेर टीका। अस्तंत बंगालात संदेश खाली प्रकरण तापले। काँग्रेस BJPच्यो टीमी पोलिसांनी अडयलो। प्रकरण सुप्रीम कोर्टात। बंगालात राष्ट्रपती राजवटीची अनुसूचित जात आयोगाची राष्ट्रपतीक शिफारस। दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवालान विधानसभेत मांडलो विश्वासमत प्रस्ताव। दिल्ली कोर्टान आज ईडी मुखार हाजीर रावपाचो दिलो आदेश। जम्मू काश्मीरातलो नॅशनल कॉन्फरन्स काँग्रेसी बरोबर लोकसभा वेंचणूक लढयतलो। फारुकाचो पूत ओमर अब्दुल्लान केले स्पष्ट। फारुकाची सोयरीक मोदीच्या NDA कडेन। UPच्या स्पेशल टास्क फोर्सान दुबावित आतंकवादी जावेदाक मेरुतात केली अटक। टाइम बॉम्ब IED केलो जप्त। राहुल गांधीची न्याय यात्रा पावली बिहारात। राज्याचो तेजस्वी यादव यात्रेत जालो सामील। रशियात अध्यक्ष व्लादिमीर पुतिनाचो मोठो विरोधक आणि टीकाकार सोपलो। अलेक्सी नावेल्नाक मरण। नावेल्नी आशिल्लो जेलीत।